सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वळ 17 आणि उपरांत 20 तावन 26 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 6, verses 17 and then 20 to 26. उपरांत जेजू तांच्या सांगता दोंगर देवून येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जमो ताचे भोंवारी आसलो. उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो, तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, देवाचें राज्य तुमचें. तुम्ही आतां मुखेल्ली कितली भागी, तुम्ही दोदोशी जातल्यात. तुम्ही आतां रडतली कितली भागी, तुम्ही आसतल्यात. मनशा पुताचे शीस जाल्ले पासत मनीस तुमकां द्वेशीत जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घालून वा तुमकां खेंडून तुमचें नांवच खोटें म्हणून तुमकां तिरस्कार करते जाल्यार तुम्ही कितली भागी. त्या वेळार तुम्ही संतोष पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक स्वर्गा राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक येस परी चलयल्ले. पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी आतां सुद्दां दोशी जाल्यात. हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती असलेल्यांक, तुमी भुकेतेल्यात. हाय तुमकां आतां हांसतेल्यांक, तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात. हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक, तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच पुगारल्ले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, देवाचें राज्य तुमचें. ह्या संवसारांत जेजू खातीर हो संवसार साडून दुबळीकायेंत जियोवच्या आनी जेजूक मानवाच्या रितीन जियोवच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. 3 दिसां पयलें संजेर ते एक जाण अक्रिस्तांव भाव म्हाका मेळूंक आयले. गाडयेर आयल्यात कारार. आनी जेन्ना हांव तांकां मेळोंक गेलो तांणी म्हाका एक इन्विटेशन दिलें आनी एक ब्रोशर दिलो आनी म्हळें अशें जालें आमचें कार्य आसा, तुमी आमकां 2 क्विंटल तांदूळ दान दिजय म्हणून. हांवें सांगलें हांगाय तेंच चलता. दुबळ्या धाकट्यांक खंयच्या रितीन आमी बरें करयेत दिवयेत, आमी दिवनूच आसा. तुमी करचें तुमी करा, आमी करचें आमी करता म्हणटाना निमाणें तांणी म्हळें, तुमचेर विश्वास दवरून आमी आयली हांव, तुमी म्हाका आमकां खाली हातांनी पाटीन धाडटात गी म्हणटाना हांवें म्हळें, मनशांचेर केदींकच विश्वास दवरिनाकात, विश्वास देवाचेर दवरा आनी वसा म्हळें. 3 दिसां पयलें जाल्लें घडीत. विश्वास मनशांचेर दवरिनाकात, विश्वास देवाचेर दवरा आनी वसा. आज आमी मनशांचेर विश्वास दवरून वेता कांय आमकां मेळना. आमचे मदें हो भाव माताय बसोन आसा. जायते फावटी उक्त्यान हांगासर सकाळा मुखार ताची परिस्थिती कितें म्हणून जेजू मुखार ताणें उसारली. कोणाय लागीं ताच्या परिस्थितींत ताच्या गरजेंत कोणाय लागीं ताणें विचारूंक ना, मागूंक ना. पूण हांगा उक्त्यान जेजू लागीं ताणें मागलें. आनी कितल्याच जाणांनी ताका कुमो केल्या म्हणल्यार ताका कळीत आसा. मात्रेणी हांगा त्या खातीर जेजूक ताणें अर्घां दिल्या. कोणाक उलो मारलो ताणें? कोणें ताका कुमो केली? जेजूच्या भुरग्यांनीच ताका कुमो केली. कित्याक जेजून तांच्या मोती गेल्या. हांगा एकलो भाव आसा, गरजेंत आसा, असहायक जावन आसा, आदार नासतना आसा. म्हज्या नांवान ताका या तिका या तांकां आदार दी, कुमोक दी. हें दैवीक मिसांव फाटल्या 27 वर्सां जावन अशें चलोवन आसा भाव. हांव ट्रिनिटी घरांत अशेंच आमचें शुक्राचें शनवारचें मागणें चलोवन
व्हरता आसतना अचानक सुमार वर्सां उपरांत सुमार 10-12 वर्सां उपरांत बंबयतान गोबायल आयली. तांची वळख म्हाका मेळोंक ना. आनी मी हें मागण्या जाल्ल्या नंतर भायर येताना वळख मेळोंक ना गे म्हणून. ना मेळोंक ना म्हणून. वळख सांगच्या बदलाक तांणी अहंकार उलयलो. थंय आसतना आमी एका कुडाक 1 लाख दिल्लो म्हणाले. वय गी तो 1 लाख त्या कुडा खातीर तर करचेला. तें कूड थंय आसा हांगा ना म्हळें. आज भयणीनो अनेका भावान तुज्या गरजांत आमी पावल्या. तुका जाय तेन्ना आमी हें दिलां. तूं आतां आमच्या गरजांत पावनाय. हांवें सांगलें हांव केन्नाय ताट्टेंकान घेवन तुमच्या लागीं मागोवंक येवंक ना. तुमी दिलां तर सोम्यान तुमच्या मतीन घालां आनी तुमचें उदारपण तुमी दाखयलां ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर देखून अशें उलयनाकात म्हळ्यार. साबार फावटी भाव भयणीनो हांवें केलें, हांवें दिलें, हांवें हाडलें, हांवें दवरलें न्ही उपकाराक पडान. देखून साज पयल्या वाचपांत आमी आयकता जेरेमियाच्या बुकांत अवस्व 17:5-8 पर्यंत ऐका. वयर कितें बरयलां? जाणवायेच्यो सांगण्यो. ही जाणवाय आपणाया. ह्यो सांगण्यो न्ही, हे उतार. वडले का भयणीन हांगा मागतना आमी फादर जेरीचे उतार आयकूंक आयल्या, आमच्या भावांचे उतार आयकूंक आयल्या. आमचे उतार न्ही भावा भयणीनो. कोणाचे उतार? सोम्या तुझे उतार जिवीत दिता, जिवेता वाट म्हजी उजवाडायता, धैर्य देता, बळ दिता, सदां भाळता, जिवेत म्हजे. हांगा आमचे उतार आयकूंक येनाकात. तुमी कितें जातात मागीर निराशी जावन वेतात. कोणाचे उतार आयकूंक येया? कोणाचे उतार आयकूंक येया? त्या दाळा मात आमी सुफळ जाता. देखून ह्यो जाणवायच्यो सांगण्यो मदें मदें हे जाणवायच्यो ओपाऱ्यो, हे जाणवायचे धाकले, हे जाणवायन बरलेलीं गितां आमी कित्याक गायता? आतां ऐका. सर्वेस्पर अशें म्हणटा. सर्वेस्पर अशें म्हणटा. जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता. कोण म्हणटा? फादर जेरी सांगता म्हणा नाकात. हांव काल तुमकां हांव खंय बरयलां, कितें बरयलां म्हणलें आमच्या गरजे प्रमाणे आमी काण दिता. सर्वेस्पर देव तुका म्हाका आमकां असले हर एकल्या म्हणटा. जो मनीस. कोण तो मनीस? मनशाचेर विश्वास दवरता. मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सक्तेचेर पातयेता. आनी कोण तो मनीस मनशाच्या सक्तेचेर पातयेता? जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परांतान पयस आनी करता. कोण तो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परांतान पयस करता? तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. ताचेर शिराप पडटा. तुजें काळीज तुवें सर्वेस्परांतान पयस केलां तर, आनी तुजो विश्वास तुवें मनशांचेर दवरून तूं जियेताय तर, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. शिराप पडलेलो जावं म्हणटा देवाचें उतर. देखून हांवें कितले पटी तुमकां सांगलां मनशांचे विश्वास दवरी नाकात. आत्तां आमी गायलें तें कंतर. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडिनाका. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडी. जुवां शुभ वर्तमान अवस्वर 14:1 जेजून म्हणली उतरां. जॉन चॅप्टर 14:1. तुम्ही कळवळचे नाही. कळवळचे न्ही. देवाचेर विश्वास देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेरय विश्वास दवरा. जेजूनच म्हणा कोणाचेर विश्वास दवरीचे आनी कोणाचेर विश्वास दवरीचे? आज हे गरजेचे. कळवळचे न्ही. खंयच्याय परिस्थितीत कळवळ नाकात. कळवळचे न्हय, कंत काडचे न्हय, भियेवचे न्हय केन्नाय तुमी. कळवळचे न्हय, कंत काडचे न्हय, भियेवचे न्हय केन्नाय तुवें. जेजूच्या आतां जेजूच्या उजवाडान धैर्यान जिये. जेजूच्या सांगाता, जेजूच्या उजवाडान धैर्यान. ही 27 वर्सां हांव अशेंत जियेलां. ताज्या नांवान, ताज्या उजवाडान, ताज्या मोगान, ताच्या एकवटान. कांयच उणें जावंक ना. कांयच उणें जावचें ना. कांयच उणें पडचें ना. खंय पडलें तुमी पळयलां?
कितलो काळतो न्हू साबार वर्सां तुम्ही देवाचे उतार आयकूंक येतात कांय कितेंय उणें पडून तुमकां बगलांगी कोणाच्या माथ्यार आमी वजें घालांगी कित्याक म्हजो विश्वास म्हज्या सरस्परा देवाचेर म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर म्हजो विश्वास म्हाका चलोवच्या म्हाका प्रेरण दिवच्या म्हाका जानवाय दिवच्या म्हाका सता नितीन वाट दाखोवच्या पवित्र आत्म्याचेर म्हजो विश्वास हांव खाली साक्ष दिता म्हजो विश्वास हांवें कोणाचेर दवरला न्ही मनशाचेर सिराकाच्या बुकांत बसो 2:18 सांगता न्ही सिराक चॅप्टर 2:18 कितें म्हणटा सिराकाच्या बुकांत बसो 2:18 आम्ही सर्वेस्पराच्या हातान आम्ही पडोया सरस्परच्या हातान पडोया पूण मनशाच्या हातान नाका आज मनशाच्या हातान पडोन एजंटाच्या हातान पडोन कोणी सांगले म्हण तांच्या हातान पडोन आज ते जण आनी कित्याक कोण आसात हाज्या पयलीं हांवें तुमकां एक सांगलें न्ही एकलो म्हाका फोन करून म्हणटा 6 म्हयन्यांत हांव गांवांत आसा 6 म्हयन्यांत हांव राखोण आसा कोणाक गी म्हळें विजाक खंय साबार एजंटांक हांव मेळ्ळो कोणाय तो कांय जावंक ना जावचें ना म्हळें एजंट कितें तुजें बरेंपण आशेवन बसल्यात की तांकां खंय कमिशन मेळटा खंय कोणातून कितेंय पिळूंक मेळटा ते राखोन आसा देखून एजंटाच्या हातान ती पडा नाकात भाव भयण खंयच्याच कामाक एजंटाच्या हातान पडा नाकात कित्याक जायते एजंटांनी कितलें लुटलां म्हणलें तुमी जाणात आनी थोड्यांक कितलें लुटलां की म्हजे मुखार म्हजे कडेन थोडे दाखले आसात एकलो भाव ताका इस्रायला वचपाचें म्हणटा इतले लाख दिले कितलीं वर्सां सतयलें ताका विजा दिवं ना ताणें नेमाने वो भाव जीव घातकान मरता आनी ताज्या टेलिफोनाचेर म्हजो नंबर आसलो देखून थंयचो स्टेशन असो येस म्हाका फोन करून आसता हाजी तुका वळख आसा गी म्हणून हांवें सांगलें कितें जालें ह्या भावान हांगा सुइसायड केला तुमी खंडीत जावन कितें निराशी जातले पूण जेजू सवय आसलो कोणूच निराशी आमी वचता न्ही गी रोमाकारां पयल्या पत्रांत हांव 10 आनी वळ 11 कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 10:11 रोमाकारां पयलें पत्र हांव 10 वळ 11 कित्याक पवित्र पुस्तक असं म्हणटा पवित्र पुस्तक कसं म्हणटा ताका सत म्हणतलो ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. कोणूच लजेक पडचो ना. काल कितल्यो बऱ्यो 2 साक्षो आमी आयकल्यो टिचेरीच्यो डॉटी टिचर भुरग्यांक शिकोवच्या खातीर हात सोडोवंक ताजे ब्लॅकबोर्ड हात सोडयतना 6 बोटां आयलीं खंय सगळीं हांसतालीं खंय सगळीं हांसता म्हणटानी कितें करचें म्हणून कळीत नासतना जेजूक उलो मारलो जेजून ताका दाखोवन दिलें निमाण्या बांकार बसलो एकलो भुरगो आसलो खंय ताका आपयलें उठ ये म्हणून आनी त्या भुरग्याक हातांत 6 बोटां आशिल्लीं खंय ऋतिक रोशनाक आशिल्ल्या बरी कोणें तिका लजेक घालूंक ना कितें वाचलें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा पवित्र पुस्तक कसं म्हणटा ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. लजेक पडचो ना. डॉक्टर टिचरीन आनी एक साक्ष दिली दुसऱ्या टिचरान सांगता आमी इतलें शिकल्या न्ही इल्लें चड शिकया एम ए करया म्हणून थंय शिकोवन परीक्षा बरोवंक गेला तिका बसची खंयची तिजे नंबर आसले कोणी बॅग दवरलें तिका नंबर दिसूंक ना कडेक तिजे नंबर दिसताना ते गांठ मारल्या सकट येवन बसून रेडी जाल्यात मागीर पेपर वेगळी बरयतना तिका कितें बरोवचें म्हूण कळोवंक ना कांयच मती केना जाल्यार कालें गिच्चून निमाणे पेपर तेंच्या ताका कोण पळय इंचार्ज ताका दिताना इतलेंच म्हणलें जेजू म्हाका 35 दिल्यार पुरो म्हणून कितले 35 मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून जेजून तिका 38 दिले की 38 कितले दिले की आतां ही डॉटी टिचर रिटायर जाल्यार ती MA जावन रिटायर जाल्या कोणें तिका MA दिले कितें वाचलें बाय परत वाचती वळ ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणतले लजेक पडचे ना ताका सोडून हेरांक सत म्हणतले लजेक पडतले देखून हांवें सगळ्यांक सोडलां एकल्याक मात्र धरला कोणाक म्हज्या जेजूक मात्र धरला सगळ्यांक सोडलां कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां तें सांगता आतां पाटी हाच्या पयले वाचपाक आनी वाच दुसरी वळ 6वी वळ जो तसलो मनीस अरण्यांतल्या झिलकुटा सारको पळय तुजो भावार्थ बरवसो पत्येनी विश्वास जर तर देवाचेर ना मनशांचेर आसा तर तूं अरण्यांतल्या झिलकुटा तसलो खंय बरें आयल्यार ताचो परिणाम तो बगिना. अरण्यांतल्या झिलकुट म्हळ्यार कळटा तुका अरण्यांत जायतीं बरें आसा न्ही बरें आयल्यार
ताचो परिणाम तो बगिना. कितलेंय बरें पा तेज्या भोंवतणी असल्या ताका बरें जायना. कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते खारे बळींचेर तो जियेता. कोणाचो आदार कोणी ते आतां चिंतया कोणूच वस्ती करिनातल्या जाग्यार तूं आसाय. सकाळी सकाळी हांवें ल्हानसो उल्लेख केलो. पीपल आर रेस्टलेस कित्याक? लोक सैर बैर कित्याक? ना ताजो सांगात ना हाजो सांगात ना कोणाचो सांगात तसले मनशां सैर बैर बाबनीन. दे आर रेस्टलेस दे आर मेकिंग अदर्स रेस्टलेस. आनी काही नाल्या कोबऱ्यो हाच्यो कोबऱ्यो ताच्यो कोबऱ्यो हांच्यो कोबऱ्यो तांच्यो कोबऱ्यो नाजाल्यार डिस्कशन. तर विमारसो कोणाचो? तुकाच तूं जाणा जाणी उडल बाबा. आनी आज आमकांच आमी जाणा जावच्या बदलाक आमी कोणाक जाणा जावंक पळयता तो कसो आसा तें कशें आसा तीं कशीं आसात आमकां दुसऱ्यांचेंच पडून गेलां. आनी तसल्याची गत कितें जातली? कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना ते कोणूच वस्ती करिना ते खारे बळींचेर तो जियेता. काय म्हणटा तें सुनसान जागा म्हणटा न्ही ताका म्हणजे स्मशान म्हण येता. ती कोणी जियेताय स्मशानांत कोणी जियेताय. तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत तशें जावंक नजो. आनी जाता जाल्यार कित्याक कारण तुजो आनी म्हजो आमचो विश्वास ना देवाचेर आमी दवरला मनशांचेर देखून. आनी उपरांत जो मनीस सर्वेस्पराचेर पात येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. आतां आयका तुजो विश्वास सरस्वतीचेर आसा तर जो मनीस सरस्वतीचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. आनी ताका पात येता तो मनीस भागी. देखून सांगलें विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो येतूं जाणा जा आत्म्या म्हज्या तूं अधेर जायनाका हाय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तूं अधेर जायनाका हाय बी. जर तुवें तुजो विश्वास मनशांचेर दवरलाय बेगीस कोणी तुका लेखिनातल्या वेळार कोणी तुका तुज्या गरजांत पावनातल्या वेळार तूं कितें जाताय भोंवताय धरणी शेवटाताय सगळें बरेंपण होगडायताय. मात्र आजो राग ताजो राग आजो द्वेश ताजो द्वेश. तुका मनशांचेर विश्वासच ना जाल्यार कोणाचो द्वेश करची गरज आसा? सारकें चिंतन पळया तुजो म्हजो आमचो विश्वास मनशांचेर ना देवाचेर मात्र आसा जाल्यार राग करूंक अवकाश आसाय द्वेश करूंक अवकाश आसाय मोसो चिंतूंक अवकाश आसाय वटपण उलोवंक अवकाश आसाय. पळया न्ही आज जेन्ना कोणाय ती कितेंय हें दिसोन येता राग या द्वेश या क्रोध या मोसोर या हांव म्हजो म्हाका म्हणलो अहंकार आसा जाल्यार ताजो विश्वास देवाचेर ना. कालच सांजेर बिग जेचेर आमी बाबा विक्रमाची शिकवण आयकता. मोदें एक घडी रावता न्ही तर दोळ्यान सांगचें हळे तो येदो आयकल्लें नियाळ करूंक तुमकां रावला. आनी कितें म्हणचें 1 मिनीट 2 मिनीट हाला ना तें टीव्ही न्ही देखून हांवें सांगलें हांकां हळे दिव्याक सांगलें स्टॅनीक सांगलें तूं येदो सर आयकल्लें नियाळ करच्या खातीर आतां रावयला विक्रमाक ताटा आसता. आमी अशें आसतना हांवें सांगलें खंयचोय देवाचो सेवाक देवा मुखार कालतो जायना जाल्यार तो चड काळ सेवा करूंक शकना. म्हणल्यार एक उल्लेख आयलो एका बाबा विशयांत हांव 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 म्हजें म्हजें सगळें म्हाका म्हाका म्हणलें चिंता येता. जर तर कोणीय तो सेवा खंयची ती सेवा सरस्वतीची सेवा करतले हर एकल्यानी जर तर ती कालती जायनात सादी बळी जायनात बळ्यापणान ती सेवा करिनात चड काळ सेवा करूंक जायना. देखून हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता तांकां विंगड करता हांव म्हजेंच सुरू करता हांव म्हजेंच सांगूंक कशी व्हरता. देखून हांगा कितें वाचलें आतां परत वाच. जो मनीस कोण तो मनीस सर्वेस्पराचेर पात येता सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास आनी दवरता कोण तो मनीस सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. तो भागी. देखून हांवें सांगलें तुमकां 27 वर्सांच्यान म्हजो विश्वास म्हज्या सर्वेस्पराचेर. कित्याक रोसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता रोसलो देव आमकां राखता पोसो देव आमकां
स्तुती करूया सर्वेस्पराक वाकानुया धनिया देवा स्तुती करूया सर्वेस्पराक वाकानुया धनिया ते दाळा हर एका घडये हर एका वेळार तूं ताची स्तुती करता ताची वडवीक उलयताय ताका वाखाणणी करताय ताका होगळसयताय ताका नावारताय न्ही मनशांक हांवें सांगलां कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 कोण तो मनीस धरस्पराची स्तुती करता म्हणल्यार अर्थ कितें ताणें स्थान मान महिमा कोणाक दिल्यान म्हणलो अर्थ ऐका पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तक अशें बरोवन आसा वडवीक वळोवंक वडवीक सोदता उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक वळोवंक जर तर आजी हांवें सांगलें सकाळीं 1 वर आमकां आसा अर्गान येवंक स्तुती करूंक वाखाणणी करूंक वडवीक उलोवंक तुम्ही सरस्वती वडवीक उलयतात वयतर ताका वाखाणतात वयतर ताची स्तुती तुमी करतात वयतर ताका महिमा तुमी दितात तर कितें जाता पळया जेरेमियाच्या बुकांत 17:12 आणि 13 सारकें चिंतून ऐका जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 12 and 13 कितें म्हणटा आमचे पवित्र स्थान आरंभाक तावन उन्नत ताच्या पयलें वयर कितें बरयलां मंदिराचेर आणि सर्वेस्पराचेर विश्वास कितें बरयलां मंदिराचेर आणि सर्वेस्पराचेर विश्वास मंदिराचेर विश्वास दवरनाकात मंदिरां मस्त आसात आणि ज्या मंदिरांत सरस्पर निवास करनासा ज्या मंदिरांत सरस्पर बिडार करनासा त्या मंदिराचेर विश्वास आतां एक 12वी वळ तेदा तुमकां समजता आमचे पवित्र स्थान आरंभाक तावन उन्नत अति महोन्नतांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दिता शांत माद अति महोन्नतांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाद देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार आज जायत्यांनी शांती होगडायल्या आज जायत्यांनी तांचो मोग होगडायला आज जायत्यांनी तांचो एकवट होगडायला आज जायत्यांनी तांची भलायकी होगडायल्या देवाक मानवचें करिनासतना हेरांक मानवचें करूंक गेल्ल्या वेळार हे उतार सारकी मतीन कसया जेन्ना आमी देवाक मानवचें करिना म्हजो भाव म्हणून म्हजी बहीण म्हणून म्हजो घोव म्हणून म्हजी बायल म्हणून म्हजो भुरगो म्हजो पूत म्हजी धूव म्हणून देवाक मानवचें करिनासतना हेरांक मानवचें करूंक जेन्ना आमी येता आमी सगळें होगडायता इल्लो नियाळ करा देखून 12वी वळ कितें म्हणटा आमचे पवित्र स्थान आरंभाक तावन उन्नत आणि महिमेवंत सिंहासन महिमेवंत सिंहासन कोण आसा आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या सर्गार राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या राज करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन महिमेच्या सिंहासनाचेर कोण बसला ताची स्तुती करा ताची सेवा करा ताचेर विश्वास दवरा आनी महिमेच्या सिंहासनाचेर बसला कोण आमी वचून जोहानच्या वांजेलांत 1:18 जॉन चॅप्टर 1 and verse 18 महिमेच्या सिंहासनाचेर बसला कोण ऐका जॉन चॅप्टर 1 verse 18 कोणी देवाक केदीस पळोवंक ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या बापाच्या गोपांत आसा बापाचें गोप म्हळ्यार कितें बापाच्या गोपांत म्हळ्यार कितें अपोस्तलांची कृत्यां 7:50 ऐका थंयसर सिंहासनाचेर बसलो महिमेवंत जावन बसलो सरस्पर देव कोण म्हणलें तुमकां समजता एक्ट्स चॅप्टर 7 verse 55 पूण स्तेफान पवित्रात्म्यान बरोवलो सर्गाक दिश्ट लावलो
तवळ देवाची महिमा देवाची महिमा आणि जेजू आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो असलेलो ताका दिसलो. सिंहासनाचेर जो बसून आसा देवाची महिमा तो देखता आणि देवाच्या उजव्याक जेजू उबो आसलो पळयता. इसायाच्या बुकांत 10:6-3 कितें म्हणटा? आयझाया चॅप्टर 6:3 इसाया मेल्या म्हणटा सो इसाया कोणाक पळयता, कोणाक मेळटा ऐका. ते एकामेकाक अशे म्हणटले, पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर देव, सरस्वती देव सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. वैभवान तांचे बोबेच्या आवाजान दारवान सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. ताच्या पयलीं दुसरी वळ वाच, दुसरी वळ ताचे वयर असले सेराफीम. ताणें कितें पळयलें पयल्या वळीन तातूंत वाच. उज्जियारायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सरस्पराक एका उंच सिंहासनार सिंहासनाचेर बसलेलो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान सोबायेन मंदिर भरल्ले. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदिर उंच सिंहासनाचेर बसल्या सरस्पराक हांवें देखलो म्हणटा कोण? इसाया. देखून आज तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट वयर वसाचे भावना सकला न्ही. पर्वताचेर म्हजे दोळ्यो बारता. तुम्ही बहुशा तुमच्या बँक पासबुकाचेर तुमची दिश्ट घालतात की म्हणून. कितले आसात, कितले उरल्यात, आज कितले येवंक आसात, कितले कोणे दिवंक आसात. सभा जाणांची दिश्ट सकला आसा. धरणीत हांवन कितले येता, तोठांत हांवन कितले येता, माडांत हांवन कितले येता, माडयांत हांवन कितले येता, केळम्यांत हांवन कितले येता, तवशीं कितली, बोबळीं कितली, या कळे कितले. आज जायत्यांची आमच्यो दिश्टी सकला आसा देखून आमकां पावना. पण कीर्तन 120:1 पयली वळ सांगता, खंय तावन येता तुका म्हाका आमकां आदार, जेन्ना तुजी म्हजी आमची नदर दिश्ट आसा सरस्पराचेर. ऐका साम 121:1. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. पर्वतांचेर सिंहासनाचेर बसल्या मैमेवन जावन बसलेल्या सरस्पराचेर जेन्ना तुजी दिश्ट आसा तेन्ना तुका मेळटा आदार. साहित्यानी हो आदार वगडायला कित्याक आमची दिश्ट आसा संवसाराचेर. मागीर आमकां आयको मेळटलें. देखून संवसारी ग्रेस काय जोडूंक आमी पळयता, संवसारान नांव महिमा जोडूंक पळयता, संवसारांत जानवाय जोडूंक पळयता. हें सगळें खंयच्याक उपकारा पडना भावा भयणी. आज सकाळीं मागलें ह्या भयणीन लिंडान, पयलें संवसारची जानवाय म्हणून हांव संवसारची जानवाय करून आपणाक उत गेली. शिकली ग्रॅज्युएशन शिकली, MBBS शिकली, MD शिकली, पुराय संवसारची जानवाय. पण हांगा आतां तें सगळें शिकोनी ती खंयच्याक उपकारा पडना. उपकारा पडची जिविताची जानवाय कितें म्हणून वडोलो त्या खातीर ताणें अर्गां दिली. तुमकां सांगता तुमकां बेजार जाता. देवान करून दाखयल्यात फाटल्या 2 वर्सांनी. संवसारची जानवाय हें देवा आमकां पिशेपण म्हणून. कोरिंथांकारां पयलें पत्र 1:19-21. 1 Corinthians chapter 1:19-21. कोरिंथांकारां पयलें पत्र 1:19-21. पवित्र पुस्तके अशें बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा. फादर जेरिकाय तुमच्या संवसारी शिकपाक विरोध म्हणून चिंती नाकात. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? जाणाऱ्यांची जानवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय म्हणटल्या मनशांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसा? संवसारी रितीन बुद्धवंत म्हणले खंय आसात? शास्त्री खंय पावल्या? वाद विवाद करतले. या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात? या संसाराची जानवाय देवान पिशेपण म्हण करून सोडल्या न्ही. या संसाराची जानवाय देवान पिशेपण म्हण करून सोडल्या न्ही. फादर जेरीन पिशेपण म्हण सांगला न्ही. या संसाराची जानवाय फादर जेरीन पिशेपण म्हण सांगला न्ही. या संसाराची जानवाय देवानच भाव बहिणी कितें म्हण सांगला? पिशेपण म्हण करून सोडल्या न्ही. पिशेपण म्हण करून सोडला. हाच्या पयलीं हांवें सांगलें, सभारपुटी उल्लेख केला. पयल्या तिमोथीचें पयलें पत्र 6:20. पोकोळ व्यर्थ म्हणटा ह्या संस्थेची जानवाय. तिमोथीक बरोवन सांग पावल म्हणटा. कित्याक तो शास्त्री आतां म्हजें तुमी आयकनातलें व्हडणी. हांवें ती ट्रिपल ग्रॅज्युएशन 4 डिप्लोमा केल्यात. म्हजें आयकना जाल्यार व्हडणी संवसारी रितीन ते लेखाक ना म्हाका. पूण शास्त्री जावन असलो सांग पावलो. तिमोथी कितें म्हणटा? 1 Timothy chapter 6:20. तिमोथी तुजे तबेन दिला ते सत्रायेन सांबाळ. तुका कितें दिलां ते सत्रायेन सांबाळ. जानवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी पोडकिऱ्या उलोवण्याक आनी तर्क वितर्काक तुजे कान दांप. जानवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी पोडकिऱ्या उलोवण्याक. म्हळ्यार जानवाय संवसारी जावन आसा पोकोळ आनी पोडकिरी कय. देखून संवसारांत तुका रँक मेळ्ळें म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक आमच्यो म्हशी रँक येतात, रेडे रँक येतात. म्हाका रँक मेळ्ळें.
काय रँकोण काय फायदो ना आवाज मात्र तुमकां इल्लें असो आयल्यो गायो जाल्यार पाड्या जाल्यार आंबे येतात मुशी आनी रेडे रँक येतात कितें देवाचें उतर सांगता संवसारी जानवाई पोकोळ आणि फोडकिरी साक्ष सावंत आसा म्हाका आयकना म्हणी साक्ष सावन पावलो आसा ताका आयकना जाल्यार म्हणी जेजूस आसा संवसारी रितीन कितें शिकलो आज कितलीं वर्सां तुमी संवसारी शिकपा खातीर आनी आज शिकप देगेक दवरून कितें सगळें जाता न्ही बायल्या न्हेसना विशयांत ह्या माथ्यार कितें दवरलां म्हणून गळ्यान कितें घाला म्हणून कपाला कितें तूं घालना येयला म्हणून तेंच तर्क जाता न्ही संवसारी जानवायचें मोल कितें म्हूण तुमच्या दोळ्या म्हाका ह्या दिसांनी संवसारी जानवायेन तो तुमकां दाखोवन दिला तो दोळ म्हाका उडास आयलो वॉट्सॅपाच्यान आमी ल्हान आसतना आमकां घालूंक सारकी वस्तूर ना पिंदुली चड्डी घालून गेल्ल्या वेळार कोणेय म्हाका चड्डी हाडून दिवं ना खंय एकलो म्हणटा तितल्या दुबळीकायेंत चड्डी पिंदल्या रे कड्डी बिडलिल्ला आमचे कडेन पिंदुली चड्डी आसल्या रे हातांत कितें आसली आनी एका हातांत कितें आसली स्लेट देखून आज आमी पिंद करूस्तर गेल्यार जोडल्या जिविताची जानवाय जोडल्या आपणायल्या आमी हेरांक कितें बरें करूंक शकता तसली जानवाय आनी कितें मुखार जावंक आसा पळयात तुमी वो उजो आनी कितलो पेटोवंक आसा बेगीन पळयतल्यात तुमी आनी हांवें तुमकां सांगलें ह्या वर्साच्या सुरवेरेंत अधिकारी वडील आनी पुराय दिंबेर पडटले आनी हात उबारतले आनी देवाक हाक भोव मारतले वैज्ञानीक पळयात कित्याक मात्र तुमी आवय बापाय तशें करतल्यात तुमी आवय बापाय तुमच्या भुरग्यां खातीर दिंबेर पडटल्यात हात उबारतल्यात तेदा जेजू म्हणटालो मुजे पास तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचे पासो मुजे पासो तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचे पासो रोदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमी रडा रोदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासो तुमच्या रडा हे दीस येतले आत्तां कितें वाचलें तूं पाटी वचूं आयच्या पयल्या वचपांत जेरेमिया 17 जो मनीस सर्वेस्पराक पात येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी तुजो विश्वास तुजे पातयेन सरस्पराचेर आसा तर मात्र तूं बागी तसलो मनीस राव जेरेमिया 17:12-13 पत्त्यान वाच जेरेमियाचे बुकांत 17-12 आमचे पवित्र स्थान आरांबाक तावन उरनात देखून ह्या घडये त्या स्थानाक पळया न्ही संवसारी स्थानाक ह्या घडयेत तुजी म्हजी आमची दिश्ट आसून दी त्या स्थानाचेर महिमेच्या सिंहासनाचेर भाव भयणीनो मागीर त्या मात तुमकां समजतलें पुनर्जिवंत पोवन खंय संवसारांत न्ही पुनर्जिवंत पोवन त्या सर्गीच्या राजांत सरस्वतीच्या सिंहासना मुखार नाजाल्यार आमी संवसाराक अशें जियेतले कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पंगोरचें कोणाक मेळचें खंय सर्वेचें कितें कळचें हेंच जातलें तुज्यान म्हजें आमचें जिवीत वैगिनीक पळय मरता पर्यांत 27 वर्सां जावन हातूंत जावन हांवें सुटका जोडल्या कोणाक मेळचें खंय वेचें कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कशें तें सगळें 27 वर्सां जावन हांवें पयस केलां देखून आज धैर्यान हांव सांगता कितें गरजेचें आतां आयका सरस्परा इस्रायलाच्या बरोवशा तुका सांगता ती सगळी लजेक सांपडटली आयकलें गी संवसाराक आशेवन दौलतेक आशेवन सोबायक आशेवन आनी सूख शारिरीक सूख आशेवन आमी जियेता तर सरस्परा तुका सांगतात ती सगळी लजेक सांपडटली सगळी सरस्पराक सांगतली हर एकली लजेक पडटली देखून हांवें सांगलां सर्वेस्पराक वाखाना तुमी रसनानो धन्या देवाक स्तुती करा ताच्या दोत सर्वेस्पराक वाखाना तुमी रसनानो ताच्या स्तुती करात आकाशाच्या दानो
वयल्या कुपानो सर्वेस्पराक नावाडा तुम्ही वानो आकाशाच्या उदकानो वयल्या कुपानो सर्वेस्पराक वाकाना तुम्ही सर्वानो स्तुती करा सर्वेस्परा सर्वा मिळून गायन करा धनिया देवा सांगात आम्ही अर्गा दिव्यताच्या नावा सगळी मिळून गव्यताच्या मनाक स्तुती करा सर्वेस्परा सर्व मिळून गायन करा धनिया देवा सांगात आम्ही अर्गा दिव्यताच्या नावा सर्व मिळून गीता गव्यताच्या मनाक हरी एक उतार मतीन कसया ते दाल तुम्ही कोणाकी मान करूंक कोणाकी सन्मान करूंक कोणाकी जेले घालूंक कोणाक श्रद्धांजली दिवंक वचनात आज ह्या मेल्ल्या मनशाक श्रद्धांजली दिवची खंय तो आयला म्हाका कळीत ना मेल्ल्या मनशाक श्रद्धांजली खंय मेल्ल्या उपरांत मेल्ल्या म्हशीक 4 कुट्टी दूद चड म्हणची ही श्रद्धांजली खंय तो आयल्या कित्याक आयल्या म्हाका कळना आज कित्याक आमी ताका वाखाणना आज कित्याक आमी ताका नांव वाडिना कित्याक म्हळ्यार 13वी वेळ परते नाही का सर्वेस्परा इस्रायलाच्या बरवशाक तुका सांडटा ती सगळी लजेक सांपडटली ताका आमी सांडला देखून आमी लजेक पडल्या तुका सांडटा ती सगळी देखून कोणे ताका सांडला सगळी लजेक पडटली जी तुजे तावन पयस सरतात कोण ती तुजे तावन पयस सरतात तांची नांवां पाताळान बरयलेली आसतली तुजे तावन ह्या संवसारी म्हणजे म्हजे तावन कोणी पयस सरल्यार म्हाका कांयच फरक पडना भाऊ हांव सीधा सांगता तुमकां बेजार जाल्यार म्हाका कांय बेजार ना म्हजे तावन कोणी केन्नाय पयस सरल्यार म्हाका कांयच खंती ना बेजार येना पण हांव म्हज्या सरस्प्रतान पयस सरल्यार हांव जातलो निर्भागी आनी सरस्पर जर तर म्हजे तावन पयस सरत हांव जातलो शुन्य आमी आयकलां न्ही गे कीर्तन 40 जाको बसो देव तुजे सेवा आसा ते वाच दाळ 12 सरस्पर तुजे सेवा आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दाळ 12 सरस्पर आमचे सेवे आसा जाको बसो देव आमचे कोटे एकच उतार पुरो तुम्ही सगळ्यांनी सोडल्यार सांडल्यार दाळ 12 सरस्पर देव म्हजे सेवा आसा जाको बसो देव मुजे कोटे पळया इतलो भावार्थ इतलो बरोस इतली पातयेने तुका आसा जाल्यार मात इतलो तूं सोम्या सवे हें सरस्परा बापा सवे तूं एकवटांत आसा जाल्यार बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशीना धैर्य देता म्हजो संपूर्ण वाचती वळ 13वी वळ आनी कितें आसा जी तुजे तान पयस सरतात तांची नांवां पाताळांत बरयलेली आसतली कोण सर्वेस्परांत पयस सरल्यांत तांची नांवां पाताळांत वडोल आमच्या देलपीन बायन म्हणलें न्ही जिविताच्या पुस्तकांत म्हजें नांव बरोवन आसा म्हणून हांव सत मानता म्हणलें वय मू कित्याक सत मानता ती कोणाक तेणी घट्ट धरला सावेराक गे सरस्पराक तिच्या कुशीन बसयल्या तिच्या गोवाक सावेराक गी सरस्पराक सावेर बसला कुशीन तो ह्या वर्सात गावाक आयला तो आसलो सो खंय कुवेटांत वय मू तो कुवेटांत असल्यार ही क्वायट असल्यार कोणाक येवन क्वायट आसली सरस्पराक देखून तिणें धैर्यान सांगलां जिविताच्या पुस्तकांत म्हजें नांव बरोवन आसा म्हणून हांव सत मानता कोण सरस्पराक वळखना तांची नांवां पाताळांत बरयलेली आसतली खंय बरयलेली आसली आनी पाताळांत कोण आसा लोवा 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 स्टॅम्प सेटन लोवा पाताळांत कोण आसा पांयां कोण आसा रोमाघरां पयल्या 15 वळ 20 कोण आसा पांयां पाताळांत गुरयेंत ऐका Romans chapter 16 verse 20 तवळ समाधानेचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयां घालून मस्तितलो पाताळांत आसा सैतान तुमचो मांव तो तुमकां राखोन आसा जर तर आमी सरस्पराक वाखाणाव सरस्पराची स्तुती करिना सरस्पराची सेवा करिना तर आतां पाटी 13वी वळ संपूर्ण तारा कित्याक तांणी सर्वेस्पराक
जिविताच्या झरीक सांडला. कोणाक सांडला? जिविताची झर. सरस्पराक आमी घट्ट धरला जाल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कसली झर? कसली झर? देव दिता जिविताची झर, जेजू देता जिविताची झर, पवित्रात्म्यातय वाळता जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर, जिवित वाळून सासा हरी एक गडी म्हज्या जिवितांत पटल्या 27 वर्सांत. धैर्यान सांगता, ताच्या मना कधी मैमे कथे सांगता, ही वाळून तसा कित्याक हांवें कोणाक घट्ट धरला? म्हज्या सरस्पराक, जिविताच्या झरीक. झेरीन धरून घेतला, जिविताच्या झेरीक न्ही, झरीक. देखूनच त्या दास म्हाका उगडाप्यान जाला. जिविताची झर म्हणली ती कार्य फाटल्या 13 वर्सांत वाळून आसा ती टीव्हीचेर. पूण ही झर म्हज्या सरस्परा देवाक वळखल्या घडये वाळून आसा फाटल्या 27 वर्सांत. आतां फाटी खंय रावयलें तुवें? तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आनी वळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. कसलो मनीस म्हण ती वळ? जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता. जर तूं सर्वेस्पराचेर पातयेनी दोन जियेताय, विश्वास दोन जियेताय, भरोसो दोन जियेताय, तुजो भावार तूं सांग तूं जियेताय, तर उदकाचे तो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आनी वळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. आतां सरस्पराचे विश्वास दवरचो म्हळ्यार कितें? किर्तनांनी एक वळी एक सांगता, सरस्पराचे विश्वास दवरतना मनशांचे विश्वास दवरूंक जायना, अधर्म्या सांगाता जिवंक जायना, ह्या कोट्या सांगाता रावंक जायना, ह्या पट्टी मारतल्या पट्टिंगा सांगाता आमी सोलोंक जायना. देवाचे उतार सांगता किर्तनांनी एक वळी एक. जो मनीस, कोण तो मनीस? कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, कोट्यांक सांगाता घेवन चलना, पत्क्यांची वाट कोण धरिना, तो मनीस पातक्यांची वाट धरिना, आनी अधर्म्या सांगाता कोण तो मनीस बसना, अधर्म्या सांगाता बसना, बगार बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोसता. सरस्पराचे विश्वास म्हळ्यार म्हजो देव आनी ताजो धर्मशास्त्र हांव पाळटा. जोशुआक कितें म्हळें? जोशुआच्या पुस्तकांत 8 आनी 9 कितें म्हणटा? जोशुआक सरस्पराचे देवाचें उतार कशें येता आयका. जोशुआ चॅप्टर 1 and verse 8 and 9. धर्मशास्त्राचे हें पुस्तक, धर्मशास्त्राची हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर. सदांच तुज्या वंटांचेर दवर. तान तूं बरयलां तें, ह्या धर्मशास्त्रांत कितें बरयलां तें तुवें 17 पाळचे खातीर दीस आनी रात दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. ह्या धर्मशास्त्राचें म्हणजे देवाच्या उतराचें ध्यान कर. तेन्ना कितें जातलें? तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलो सर कामांनी तूं सफळ जातलो आनी तुका जैत लाभतलें. तुका जैत लाभतलें. सर तुज्या कामान सरस्परा कोण कितें म्हणटा ते चिटकोन रावला. वडोल बायांनी म्हळें दाखवाली सवय पांटो चिटकाल्ल्या बरी सदांच त्या बाली सवय चिटकोन रावंक आनी फळ दिवंक तूं म्हाका फावो कर. आज भाऊ हें गरजेचें. हांव सरस्पराक वखाणता, सरस्पराक हांव नावाडटा, सरस्पराक हांव सत मानता म्हणून तुजो सांगात दुश्ट्यां सांगाता, नश्ट्यां सांगाता, अधर्म्या सांगाता, कोठ्या सांगाता आसा जाल्यार तुजें नांव पाताळांच्या पट्टेचेर बरोवन आसतलें. देखून वडोले भाव विक्रमा सांगला दोगां दनयाची सेवा करूं, देवाचे आनी दुडवाची सेवा करूं. देवी जाय देवसारी जायना नाका. आनी कितें पयल्या वचपान गरमी येताना ताका भिरांत ना. हय कित्याक? खली गरमी येवन दी. हांवें सांगलां तुमकां सरस्पराच्या हातांत पडलेल्यांक गरमी येवन दी आनी खाली हिंव खावून दी. या खाली म्हणटा तूं शिरान दिसो पावस वचून दी. कांय भिरांत ना. ताची पानां सदांच पाचवी. कित्याक? सुकी दडीच्या वर्सा ताका परवा ना. आमची पानां केदाळे पाचवी. हांवें सांगलां न्ही किर्तन 120 आणि 8 वळू 2 सांगता तुज्या घरा भितर तुजी पोतीन फळां देख दाखवली सारकी तुज्या मेजा भोंवतणी तुजी भुरगीं आसात की तुमची भुरगीं मेजा भोंवतणी ती आसा तांच्या कुडांत गोश्टून आसात, पुसून आसात. धर्ण न्ही तुमची मोबायलां आज पळोवंक मेळटा गी. आज सकाळीं तूं उल्लेख केलो, बाबा स्टॅनीन उल्लेख केलो, आमी उल्लेख केलो. ताजो बाबू राती टायट जाल्यार सकाळीं 4 वरार चुका नासतना वेळार उठतालो. हांवें सांगलें म्हजो बाबी तो सोदतो म्हळ्यार. राती टायट जाल्यार दुसरे सकाळीं वेळार उठतलो आनी उठार रे दिंबेर पडा रे म्हणून भरती मुखाल वरां
आमकां सकाळचे मागणे आसतले पण हांगा कितें वाचता आमी तुझ्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी म्हळ्यार अर्थ कितें आतांच्या काळार वंदे साकू एरड बेकू म्हणल्यार बरी तशें न्ही फळादीक दाखवली सारकी म्हळ्यार 12 भुरगीं आसा 16 भुरगीं आसात म्हणून तशें न्ही ज्या घरांत वडोल कोणी मागलें आमच्या घरांत शांती दिल्या समाधान दिलें संतोष दिला उल्हास दिला मोग दिलाय मायपास दिलाय एकवट दिलाय उर्बा दिलाय मात आनी एकामेका हाताक हात दिवन सांगाता म्हणून काम करूंक तुवें आमकां एकवट जोड दिलाय आसा की कुटुंबांनी आतां एक एकल्याक तांची कामां करून सोडल्यात पूण हांगा तशें न्ही हांगा हर एकले सांगाता मेळून सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक वाकरुया सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देव सर्वेस्पराक पळया फरक पळया जेन्ना आमी सगळीं देवाच्या मोगांत आसा सरस्वतीच्या सेवेंत आसा त्या दाळा सक्कट दाखवली बरी आमी सक्कट फांटे एकवटतात ह्या जैतुनाच्या फांट्या बरी सर फांटे जैतुनाच्या म्हळ्यार ऑलिव्ह झाडाक चिटकोवन रावल्ल्या बरी हें आपणाया न्ही हें आशया हें जोडूंक पळया एका दिसाक न्ही जिवितांत सगळ्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत अशेंच आसूंक जाय आनी कितें आसा सुकेदाडीच्या वर्सा ताका परवाना आनी फळां दिल्ल्या बगर तो केदींच रवाना मात्र फळ न्ही बऱ्या सुवातेर पडोवलें बी कशें फळ दिता म्हळ्यार आमी बार पुटे 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी तशेंच वडोळ वाचलें तुवें किर्तनी एक वळ एक मागीर लास्ट तो खंयसर लायलेल्या रुखा बरी वळत्या देगेर लायलेल्या न्हंयच्या देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता काळ येताना फळ दिता आणि ताची पानां केदींच भावानांत जे सगळे तो करता ते सुफळ जर तर न्हंयच्या तडीर आसल्या रुखाची पानां भावानांत जिविताच्या झरीत जे तर आमची पानां भावता ते आमची तोंडां भावता ते केदाळे जिवाळ सुफळ केदाळे कितें म्हणटात फूल ऑफ लायफ म्हणटा आमी इंग्लीश जीव भरिल्लो त्या समय आयकलें न्ही पयलें कणस पलवेंत कणस कणशींत दाणी आनी दाणी जाल्या उपरांत फळ पिकचो वेळ वय मू अशें केदाळेन जाता आमी सरस्वतीच्या हातांत पडिल्ल्या वेळार आनी कोण सरस्वतीच्या हातांत पडल्यान ती संवसाराक आशिनात आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान अवसर 6 आनी वळ 17 पयलें आनी उपरांत 20 तावन 26 पर्यंत लूक चॅप्टर 6 वर्स 17 आनी उपरांत 20 to 26 उपरांत जेजू तांचे संगाता दोंगर देंवोन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो थंय शिसाचो एक व्हड जमो ताचे भोंवारी आसलो उपरांत आपल्या शिसाचेर आपले दोळे उबारन तो म्हणालो आतां ही शिकोवन जेजूची शिकोवन न्ही म्हजी हें उतार म्हजें न्ही आनी कितलो अर्थ आसा पळय आतां समजून घेवया हें उतार 2022 वर्सां पयलें जेजून ताचे सशी आयिल्ल्यांक दिलें आनी ताचे सशी कोण आयिल्ली 17वी वळ परतेन वाच उपरांत जेजू तांचे संगाता दोंगर देंवोन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो थंय शिसांचो एक व्हड जमो शिसांचो ताजो पाटलाव करतल्याचो ताका सोदून आयिल्ल्याचो ताजो मोग करतल्याचो कोणाचो न्ही देखून हांगा तुमी आयल्यात जेजूच्या मोगान देखून हांवें सांगलें जेजूच्या नांवान जेजूच्या मोगान जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या भाव भयणी न्हू म्हळें कोणाक वत्ताना आपोवन येना तुमच्या कुशेन आयल्यात आनी थंय सरी तशेंच जेजू सरशी कुशेन आयिल्ल्यांक जेजू कितें म्हणटा उपरांत आपल्या शिसाचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो तुमी दुर्बळी कितली भागी आतां कितें समजलें तुमकां संवसारांत कोण भागी तुमी आयकलां दुबळ्याचें बोबळें व्हड म्हणून तुमी चिंता दुसऱ्यांत अर्थ कितें आसूंक आयलें तुमकां न्ही आजू अर्थ कळना न्ही संवसारांत आज आमी सक्कट ग्रेस्त जावंक आशेता न्ही पूण ग्रेस्त जावंक आशेता जाल्यार कितें जाता हांगा पाटये मागीर तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6 आनी वळ 9 ग्रेस्त जावंक 8 तावन मुखार आयका तर खावंक जेवंक न्हेसूंक पांघरूंक आसा जाल्यार आमी दादोशी सई
पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटले ओंदोण्याक सांपडतात. हांव हर ये पडे सुखान आसतना मागता मिसा वेळा संवसारच्या ग्रेस्त काय तो आमकां पयस संवसारची ग्रेस्त काय आमकां नाका. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय. वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय. आजो गुंड अर्थाच्या या अशुभ वर्तमानात असा. आता वास 20वी वळ. तुम्ही दुर्बळी कितली भागी तुम्ही दुर्बळी कितली भागी देवाचे राज तुमचे. हा दुर्बळी म्हळ्यार सबारपडी हे आमी चिंताव थोडी म्हणटा अत्म्यान दुर्बळी. या संवसारांत कोण संवसाराच्या ग्रेस कायक वडवी कायक या दाळबाराक या कितें म्हणटात सन्मानाक ताका आशे नासतना सादेपणी कलतेपणी जावची येतात ती. आमी सबारपटी तुमकां सांगलां संवसारांत आमी दुबळी पूण खंय आमी ग्रेस्त. संवसारांत लाजार म्हणलो दुबळो सर्गार तो जालो ग्रेस्त पूण तो ग्रेस्त मनीस संवसारांत जाल्लो पूण थंय जालो तो अर्थवो. इतलें समजाल्यार पुरो तुमकां. दुबळी काय म्हळ्यार संवसाराक आशे नासतना दुडवाक आशे नासतना ह्या संवसाराचे खंयचे आसा दावला ते आशे नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो. आशे नाका तो संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव. राजवडकी पदवी तुका नाका आस्त बोधीक दिर्वे सोदी नाका. राजवडकी पदवी तुका नाका आस्त बोधीक दिर्वे सोदी नाका. पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देवसा लागीं सर देवातय सर्गीच्या बापातय लागीं सर देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक. नाही संसारची आशा सर्गीच्या राजाची आशा नाही. ही ग्रेस काय संसाराची तुवें आनी आमी आपणायचे सर्गींची ग्रेस काय ती ग्रेस काय आमी आपणायचे जाल्यार दुबळ्या लाजरा बरी संवसारांत जियेतना आमी दुबळी जावन ग्रेस काय नाका आमकां. वडवी काय नाका वडपण आमकां नाका. कितें आमी संवसारांत जे मुखार दवरचें नाका. जानवाय जावं दी या तुजी कितें बुदवंत काय जावं दी या तुजो दुडो भांगार जावं दी या तुजो बंगलो जावं दी. हांवें तें आदेश म्हळ्यार सिडीन केला न्ही. देवस तुका या संवसारा देवस तुका म्हज्या घरा डिवायंटा वारा. देवस तुका दळबारा पुनरावरांत जेरीचें दरबार. देवस तुका कारबारा देवस देवस देव. थोडे बायलांनी येवन पळोवन विजमीत पावतात. आमकां ते कांय फरक पडना. कितें गरजेचें हांगा तिका कितल्या जाणां सांगलां बायल्यान येवन पळोवन कांय प्रयोजना भितर येवन बसून आयक म्हणून. ते दाळ ती ग्रेस काय कितें ती वडवी काय कितें ती सोबाय कितें ताज्या सोबायेन सिंहासनाच्या सोगासान आतां आयकलें न्ही. तेका कितें म्हटलें तुमी आतां बुकेल्ली कितली बागी आतां आमकां बूक व्हडनी. ना बरो हांवें सांगलां तुमकां थोडे आमचे भाव थंय कश्ट जातात खंय परगांवांत त्या धनयांची साखरी कणकण. हांवें सांगलें न्ही आतां थंय काम करताले आमचो भाव रोणी आतां ताका फाटीं वचोंक नाका. थंय गेल्यार दीस आनी रात वावर कर साखरी कर कश्ट जातात. ताज्या भावान म्हाका सांगिल्लें आमकां हांगा साजा तांकां हांगा माजा. हांवें सांगलें तांकां माजा तुमकां साजा पूण थंय येताना तुमकां माजा तांकां साजा म्हळें. समजता हांगा कोण माजा मारतात तांकां थंय पाताळांत साजा आसतली आनी कोण हांगा सजा भोगतात तांकां सर्गीच्या राजांत
माझात आसतली ताजा माझा सदांय माझा देखून थोडो काळ 60 वर्सांगी 70 इयर्स की 80 इयर्स की सो ओके 100 वर्सांगा माझा जाय की अनंत लेख मीत नसलेली वर्सां ससनाच्या ससनाक ती माझा जाय की म्हणलें तुमीच चिंतून पळय कितें वाचलें तुम्ही आता बुकेल्ली कितली बागी तुम्ही दोशी जातल्यात आतां बुकेल्या वण्णी एकेच फावटी जेवंक म्हणल्यार वण्णी समाधानान तुम्ही जियेतात तर एकवटान तुम्ही जियेतात तर देवाच्या बिरांतेन तुम्ही जियेतात तर देवाक वळख काडल्या सवय तुम्ही आसले वांटून खावन जियेतात जाल्यार व्हडणे भावां भयणीन नाका आमकां संवसारी पार्ट्यो दाबाजो तातूंत ना जिवीत देखून आतां तुमी बुकेल्ली खरेंच भागी तुम्ही आता रडतली कितली बागी मात्र न्ही रुदान करतली बागी रडतली बागी आमकां रडोंक मेळना असं आमच्या बंतून आसलें पळयतना अनित पळयतना अन्याय पळयतना जावचें थंय सगळें पळयतना रडोंक येता दुबळ्या धाकट्यांक कश्टूंचें पळयतना मात न्ही तांकां एक्सप्लॉयटेशन म्हणटा आमी तांकां पिळण ये वोट जावन वयर वचून दुसऱ्यांक तांच्या पांयां पदां मस्त दितना रडोंक येता पूण तुमी रुदान करतली भागी म्हणटा देवाचे उतर संवसारांत तुमकां रडोंक मेळ्ळ्या रे रुदान करूंक मेळ्ळ्या रे तुम्ही हसतल्यात हा थंयसर तुमी आसतल्यात हसून नासून ताळयो पेट ताका वर्णूंक जाय ए जेजू म्हजो स्वामी म्हणून सगळ्यांक सांगूंक जाय हसून नासून ताळयो पेटून ताका वर्णूंक जाय ए जेजू म्हजो स्वामी सगळ्यांक सांगूंक जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो देखून हांवें सबार पिटी तुमकां सांगलें उडास आसा की हांगा कोण आसोन नासून ताची स्तुती करतात सतमाना सर्गीच्या राजांती आमी सक्कोट सांगाता मेळून थंय ताची स्तुती करूंक आमकां देव फाव करतलो आमेन हांसून नासून हांगा न्ही काजारच्या माटवांत न्ही देवाक वळखानांतल्यांक सांगाता घेवन देवाच्या भुरग्यांनी देवाक वळखानांतल्यांक सांगाता घेवन केदींकच भावां भयणीनो पण हांगा कोण आसा देवाक वळख काडली वय मू आमी सकयल सांगाता मेळोन वय मू उल्हासान आसून नासून सबार पडी आमकां ही समजणी आसल्या रे हें सत आमकां कळीत जाल्यार रे न समाज म्हणून न संदर्भ म्हणून न कितें म्हणटात चिंतात म्हणून कोणा कोणाच्या घासांत कोणा कोणाच्या वेंगेंत आमी वचून धरून बरें करून नाश करता धाडल्यात म्हाका थोडे व्हिडियो हांगा मागण्या आयतल्यांचेत हांगा सेवेंत आसलेल्यांचे बेजार जाता पळोवंक न हांगा कितें बरयलां हांगा तुमी रुदान करतल्यात हांगा तुमी रडतल्यात पूण थंयसर तुमी हसतल्यात मनशा पुताचे शीस जाल्ल्या पसून मनीस तुमकां द्वेषितीत जाल्यार तुमचेर बहिश्कार घाल वा तुमकां केंडोन तुमचें नांवच खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितले बागी आमी कोणी कितले केणून कितले आसून तूं कोण दिते भिये नाकात आमी कोणा समोर करता कोणाच्या सेवेंत आसा कोणाच्या मोगान जीवन आसा कोणी कितलेय द्वेश करून दीत ती वळ परतन वास जेजू खातीर कोणी द्वेश करता जाल्यार चोम्याच्या सेवेंत आसल्यार तुका कोणी विंगड केला जाल्यार कांय परवा ना भाव बीन आयका मनशा पुताचे शीस जाल्ल्या पसून मनीस तुमकां द्वेषितीत जाल्यार तुमचेर बहिश्कार घाल वा तुमकां केंडोन तुमचें नांवच खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितले बागी त्या वेळार तुमी संतोष पावा वय उल्हासान उडी मारा कित्याक सर्गराजांत येतेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा हांगा द्वेश करून दीत हांगा राग करून दीत हांगा मोसोर करून दीत हांगा आमकां सांडून वचून दीत कांय फरक पडना म्हजे पास म्हजो जेजू कोरसार पातखां खाते रगात वार म्हाका ताणे इतले उडास द्वारा कोणे बचाव केला ते कोणी आसून दीत संवसाराचे गुलाम जावन संवसाराचे कितें म्हणटात संवसारी मनशां सांगता मेळोन कितेंय करून दीत पूण तुका आनी म्हाका म्हजे खातीर तुजे खातीर आमचे खातीर रगत व्हरून कुर्सार मरोन आमची पातकां मुगसून
आमकां विंगड केला मात्र न्ही ताका तयार केला. आनी कितें वाच तांच्या पूर्वजांनी प्रवाद्यांक येस परी चलयल्ले. न्ही तांकां अशेंच केलां सोरसपाच्या सेवकांक प्रवाद्यांक जेजूक आनी कोण सर्गीच्या राजा खातीर वावरता तांकांय अशेंच केलां. तांचो द्वेश केला, निंदा केल्या, केळकुळ्यां केल्यात, केपड्या केल्यात, मात्र न्ही तांचेर सगळे बदलाम घालून तांकां सुकेदार केल्यात. कांय फरक पडना. तुमी शांत रावा. पूण हाय तुमकां ग्रेस्त आतां ऐका जेजूचें उतार. संवसारान ग्रेस जावं कुशी वाडटल्यांक संवसारांत हें जेवण तें जेवण हें काण तें काण वो दाबाजो तो दाबाजो वो संभ्रम तो संभ्रम हाका मेळचे ताका मेळचे हांचे सांगता तांचे सांगता बसून हांवें गम्मतां करीत म्हणटल्यांक देवाचे उतार कितें म्हणटा आय तुमकां ग्रेस्तान कित्याक तुमी आतां सुद्दां दोशी जाल्यात. आतां दोशी जाल्यात. ग्रेस्त मनशाक सांगलें तूं उतार तुका आनी म्हाका आमकां देव सांगतालो संवसारांत आसतना कितें म्हळ्यार अब्रामान ती एक वळ वास न्ही. लुकास वांजेला वसवर 16 वळ 22 तावन मुखार ऐका. लूक चॅप्टर 16 वर्स 22 तावन. दोगी मेले. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाच्या कुशीनच बसयलो. जेवण नातले लाजराक थंय सर्गींच्या राजाक आपोने आयला सकड तयार जाल ससनाच्या जेवणात आपयल व्हड जेवण. आतां वास थंय मागीर पाटये लूक चॅप्टर 14-15 काल हांवें सांगलें कोण भागी हांगा जेवतलो भागी न्ही म्हणटा देवाचे उतार. लूक चॅप्टर 14:15 जेवणार बसून आसलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस जेवणांत भाग घेता तो मनीस भागीच सई. लाजाराक खंयचें भाग मेळ्ळें तेर्गीच्या राजांत जेवणांत भाग घेवचें. पूण ह्या ग्रेस्त मनशाक कितें लाभलें वास मुखार. आतां ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका वन पुरलो पाताळी वळवळ्या मध्ये आसतना सांगलें सोरस प्रवळकनांतल्यांचें नांव खंय बरोवन आसा पाताळांत पाताळाच्या पुस्तकांत. पळया पळय धाकले पळया हांवें कांय तुमकां दुसरे धाकले दिवची गरज ना पळय पुस्तकांतच आसात धाकले. आनी उपरांत वास पाताळी वळवळ्या मध्ये आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्रामाक आनी ताच्या कुशीनच बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो आनी म्हळें आनी ताणें भोवमान म्हळें अब्राम बापा म्हजी भीर मोची हांगा ह्या उज्याच्या आंकड्यांत हांव वळवळटा. अब्रामान कितें म्हळें पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुज्या जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें. हांगा आतां फाटी तितलेंच पुरो तुज्या जिणेंत कितलें सूख तुवें भोगलां. आतां जेजू कितें म्हणटा हांगा हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आय तुमकां जेवण खावन संवसारांत तृप्ती जडलेल्या न्हू तुमी बुकेतल्यात हाय तुमकां आतां हसतल्या जेवल्ले हांगा बरें बरें खावन मोठे जाल्ले बुकेतल्यात. आनी हाय तुमकां आतां हसतल्यांक हासूंक जाय न्ही गी हास्यंत पळोवंक जाय. सकाळ सांज मस्त थोडें हांसूंकूच जाय. पुरे हास्यंत जोक्स हास्यंत काले TV सिरियल हास्यंत न्ही गी. आतां आमच्या थोड्यांक हांसून काड घाले 2 घडयो हांसून काड. थोड्यांच्या स्टेटसार पळयता हास्यंत आसा पूण हांगा हांसतल्यांक कितें राखण आसा. तुमी दुखेस्त जावन रुदन करतले नाका तरी आसा नाका खंय भायर वचून आसा नाकात. हांगा सोम्या सदांच संतोष पावा परतें हांव सांगता सोम्याक सांगाता घेवन तुमी आसतल्यात हांगा मात्र न्ही सरकारी आसतल्यात. पूण हेरांक काण घेवन तुमी आसतल्यात बोतलो काण घेवन ग्लास काण घेवन सुक्का कालें चिकन काण घेवन आनी कालें तंदुरी कोरी काण घेवन कितें आदार तें तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात. कसो उडा आसता पळय आसो येता सांगता एक उलय दितना वय न्ही आमी आसोन आसोन काबाब खातले हांव आमी आसोन आसोन थंय घालें दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात. नाका हांगा आमकां आसुल्लें तिल्लें सादें पुरो थंय आमी आसोन नासोन कशें हांगा सोम्याच्या पांयांत आमी आसोन नासोन आसा पेन्स भाग जोडचे खातीर नाका संवसारी रितीन संभ्रम ह्या आचारान. आनी कितें हाय तुमकां लोकांत हांव शिफारस घेतल्या पळय न्ही गी संवसारान शिफारस जाय शिफारस न्ही गी जायत्यांक शिफारस म्हजें नांव काडूंक ना म्हजें नांव सांगूंक ना. थोडे फावटी खंय गी एक फावटी हांगा अशें मिसाचें सुकल्लें आसा मागीर म्हाका येवन कोणें सांगू म्हजें नांव उलो करूंक ना म्हणून हांगा चिटकाल्यात काल्यात पानां म्हाका सोमाक काडटना 2 सांगाता गेल्यात आनी म्हाका येवन मागीर विचारता म्हजें नांव उलो करूंक ना. अरे तुजें तें सांग कोणाक कळटा
बेसांव म्हजें गिताचें काल आमी सगळ्यान घालून बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जियोंक म्हाका बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जियोंक म्हाका हांगा देखून तूं हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतिल्ल्या लोकांतावन शिफारस देखून थोड्यांक हांगा इल्ले बेस जाता फादर जेरी कोणाक वयर दवरिना म्हणून ताणें काली केल्ली आळिलू सेवा केल्यार ताजें नांव काडलें हांव इतली व्हडली सेवा करता म्हजी कोणी नांव तूं काडिना नांव संदर्भाक न्ही धाकल्याक मात्र काडचें पूण हांगा शिफारसे खातीर अशें नाकात शाबास शाबास म्हणून शाबासके खातीर सांग पावल म्हणटा न्ही गालात गाना बरोवन हांव स्वर एक वळदा मनशांच्या शिफारसे खातीर मनशांच्या शाबासके खातीर हांव हें करिना म्हणटा एका गालात गाना बरोवन हांव स्वर एक वळदा तर आता कोणाक हांव मानवंक पळयत तसो तुमकां मानवंक पळयता तसोलो दिसता मनशाक की देवाक मनशाक या देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडोवंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात शाबासकी म्हळें शिफारस जोडची म्हळें मनशांची शाबासकी थाळयो पेटची वाह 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 म्हणचे नाका आमकां कोणाची शिफारस कोणाची शिफारस तुका आनी म्हाका आमकां जाय जाय ओ म्हजो पोत ओ म्हजो मोगाचो पोत ओ म्हाका मानवाला म्हणली शिफारस कोणा तो आयकूंक तुका आनी म्हाका आमकां मेळास ताजें हाय तुमकां शिफारस हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतिल्ल्या लोकांतावन शिफारस घेतिल्ल्यान तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारलें आज पुगारी जे न्ही आज घरांत एकल्याक पुगारतना आनी एकल्याक पुगारिना जाल्यार मागीर ती पुगतात सगळो दीस पुग मागीर ये संवसाराक आशे तेल्यांक भाव भयण सर्गींच्या राजाक आशे तेल्यांक ही पुगू ही पुगू न्ही वारें घाल आतां वारें घालचें म्हळ्यार अर्थ कितें पुग्गे वारें घालनातले कशे आसतात चाट्टे आसात वय मू चप्पाटे आसता वय मू वारें घाल्यार वारें घालचें म्हळ्यार अर्थ तें वारें एक सुवेन तोपल्यार एक सुवी तोपल्यार तुका वयर दवरलें मागीर एक सुवी तोपली फट तूं घालें मागीर वारें घालूंक जाता मागीर परतून वारें घालें म्हळ्यार घालूंक जाता तशें जावचें नाका तुका आनी म्हाका आमच्या जिवितांत कोणें वारें घालचें कोणी पुगारचें कोणी शाबासकी उलोवची नाका वडवीक उलयता तो सम्याची वडवीक उलोव आतां हे जवळ पर्यंत आयकल्लें उतार तुमी सत मानल्यार मात्र आमी ह्या संवसारांत एक बरवसो दवरन एक पातयेनी दवरन एक विश्वास दवरून जियेता आनी तो बरवसो पुनर्जिवंतपणा विशयान हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता सांत पावलान कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 15 आनी वळ 12 आयका मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण आतां आत्म्यान मेल्ल्यांचें न्ही कुडीन मरून कोण अंतरल्यांत तांचें जिवंतपण परत जिवोवचें पूण जिवंतपण आबा आज पयले फावटी तुमकां समजायलें गे म्हणून जिवंतपण म्हळ्यार परत जिवोवचें पूण ताका म्हणटात पुनर्जिवंतपण कोणा सांगता हां पवित्र आत्म्यान तो उसारूंक लायलें गे म्हणून म्हाका हां तें पूण आमी संवसारांत जायतें पूण सोदता न्ही गे पूण हें पूण परत ससनाक जियोवचें पूण जावन आसा पुनर्जिवंतपण तें जोडीचें जाल्यार ओडोल कितें आमी आयकलें तें सगळें हांगासर आमी करीस दुबली म्हणून कांय बेजार करची नाका रडोंक मेळ्ळ्यार आमी हांगा खावंक जेवंक ना म्हणून आमी बेजार करचें नाका ह्या आमकां आमी क्रिस्ताचे फाटलावदार म्हणून द्वेशितात म्हणून कश्टितात म्हणून दग दितात म्हणून ह्या आमचो विमारसो कर खोबऱ्यो करतात म्हणून चाडयो सांगतात म्हणून ह्या आनी कितें कितें घडपांकन उलयतात म्हणून आमी कांय भियोवची गरज ना आतां आयका ते पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो कोणाक सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचें जिवंतपण ना म्हूण तुमच्या भितरल्या थोड्यांनी म्हणचे कशें आतां जेजू जिवन जाला तर संवसारांत जियेतना तो कसो जियेल्लो येदोळ आमी आयकल्ल्याक पळय येदोळ आमी देवाच्या उतर आयकल्ल्याक कोणाच्या हातांत पडून तो जियेल्लो मनशाच्या हातांत पडून गी बापाच्या हातांत पडून कोणाक मानवून तो जियेल्लो मनशांक गी बापाक तो संवसाराक आशेवन जियेल्लो गी खावंक ना तो बुकेल्लो वय मू 40 दीस तो बुकेल्लो ताणेल्लो अरण्यात आसलो वय मू खावंक आसलें गी तो जेवंक गेल्लो गी
पळ्या कशें जेजूच्या जिवितांत आनी संवसारांत ताका ग्रेस काय आसली की जेजू ग्रेस कांयत आसलोय ग्रेस कुटुंबांत जल्माल्लोय पळय हें सगळें तुमी तर्जुमा म्हळ्यार असो सरी कर लक्ती करून आमी पळयचे जेजू सारकें जिवीत संवसारांत तो आसलो तरी येई तो संवसार असो जो वंजेला वस्व 17 वळ 20 जावन ऐका संवसारांत तो आसलो वय पूण संवसार असो तो न्हय जावन आसलो ऐका जॉन चॅप्टर 17 वर्स 20 तावन मुखार ऐका अंचे पासून मात्र हांव मागिना बगर अंचे उतर आयकून म्हाका सत म्हणटल्या पासून ती हांव मागता बापा ते समेस्त एक जावं तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी तेय आमचे थंय एक जावन आसूं बापा सवे एकवट न्ही संवसार सवे एकवट 15व्या वळींत आसा ऐका संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागाना पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हूण हांव मागता तावन कोट्यांत तावन या अधर्म्यांत तावन दुश्ट्यांत तावन तांकां राख म्हणून हांव मागता जसो हांव संवसाराचो न्हय आयकलें तशेंच तेय संवसाराचे न्हय संवसारांत तो आसलो पूण तो संवसार आसो पूण आमी संवसारांत आसाव आनी संवसाराचेच जाल्या हो संवसार माया भाव भयणी न्हू तात्कालीक वो संवसार आसा न्ही संवसार खंयचेंय जावं दी जालें कालचो दीस परत येताय काल कितें पळयलें परत येताय पळोवंक काल कितें आयकलें परत येताय जालें गेलें आयचें गेलें फाल्यांचें पुराय येतात ओ संवसार आमी वाचता जोच्या पयल्या पत्रांत वचो 2 वळ 17 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 17 संसार आनी ताचे वंदोनी अंतरतात ओ संवसार अंतरतात ताचे वंदोनी अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो पण देवाची उतर सांगता देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा देखून संवसारांक आमी व्हरूंक आगी येतान हाडला गी संवसार येतान व्हरूंक आगी संवसार ह्या संवसारचे खंयचेय आमी हाडलां गी संवसार येताना व्हरूंक आगी खंयचेय सांगा कितेंच ना कितेंच ना आनी तुजी कूड त्या संवसाराच्या मातयेन जाल्यार ती सही सोडून वचोंका मातयेक वयमू मातयेत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतानी आयिल्लो तूं कालीस पाटी वेतलो खाली सतानी आयिल्लो मातयेत आयिल्ली कूड सयत मातयेक सोडून दिवका देखून संवसाराचे कोणूच कांयच कितेंच व्हरूंक शकना भाव भयणी ना देखून हांवें तेका म्हणटा कितेंच ना आमचें मुळ्ळें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना कोणूच हाडूंक शकना कोणूच कांयच व्हरूंक शकना पूण एक जिवंतपण म्हणल्यार कितें म्हणल्यार आतां समजून घेवया कित्याक जर मेल्लीं जिवन जायनात तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवन जावंक ना आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जावंक ना तर तुमचो भावार्थ व्यर्थ देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आमच्या जिवंतपणाचेर न्ही जेजूच्या जिवंतपणाचेर जेजू कितें जालो शब्द मनीस जाल्लो जेजू संवसाराक लब्ध नासतना आशय नासतना चिटका नासतना तो मरण पावल्यार सोसण्याच्या जिविताक कितें जाला पुनर ते सोसण्याचें पूर्ण जिवीत जोडून तो पुनर्जीवन जाला देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें देखून हांगा आमी बाळक जेजू मुखार दवरना तशें म्हणटा हांव नियाळ करतना तुमी आतां कोली विशयांत उलयतना भुरग्याक कोली विशयांत उलयतात की आतां व्हड जावन बरो सेंच्युरी मारिल्ल्या कोली विशयांत उलयतात सांगा एक इंजिनियरा विशयांत बऱ्या इंजिनियरा विशयांत उलयतात विश्वेश्वरय्यान पुरा KRS डॅम बांदला तो भुरगो आसतना बांदुल्लो की मागीर बरें शिकोवन ताच्या बुद्दवंतान व्हड जाल्ल्या उपरांत तुमी दाक्तर म्हणटात भुरगो आसलो दाक्तर की शिकोवन मागीर व्हड जाल्ल्या उपरांत दाक्तर चिंता तर ह्या चिंतपान तुमी जेजू कित्याक वळखनात पळय तो बाळक जावन आसलो भुरगो जावन आसलो भुरगो जेजू तेंपलांत ताका वय भेटयल्लो 12 वर्सांच्या प्रायार तो भुरगो जावन आसतना देवळांत तो चुकलो वय सगळें वय पूण आज तुवें आनी हांवें आमी कोणाक मुखार दवरून कोणाचेर दिश्ट लावन भुरग्याचेर दिश्ट लावन रावले आमी कितें जाता पुनर्जीवनपणाचो बरो सोप जाता गी सांगा भुरग्या जेजूचेर बाळक जेजूचेर आमी दीस दवरल्यार आमकां अभिषिक्त जाल्ल्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या जेजूची वळख जाता गी भुरग्या बाळक जेजूचेर आमी दीस लावन जियेल्यार अद्भुतां केल्या विस्मितां केल्या आश्चर्यां केल्या अजापां केल्या जेजू आमकां वळखून जाता गी सांगा मागीर
कितल्या सलिसायन सोंप्या रितीन समजूनच्या रितीन आमी सांगता थोड्यांक नटवना देखीन वो भरोसो आसा जाल्यार मात्र जेजू मेलो जेजू जिवान जाला जेजू नव्या येतलो जेजू नव्या त्या जेजूक तू सत मानताय तर तुजो भावार्थ भरोसो पातयेनी त्या जेजूचेर आसा वय तर त्या जेजू सवे एक दीस तूं आनी हांव आमी जिवंत उरतले ना तर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ व्यर्थ तुम्ही आनीकी तुमच्या पातकांत आसात तितलेंच न्हय क्रिस्त थंय मरून गेल्ली सगळी नास जाल्ल्यान म्हण जालें पळयांनी देखून आमी जिवंतपणाचो भरोसो कोणाक जिवंत जाल्या जेजू थंय कोण सत मानतात तांकां पातकाच्या बॉक्सांनी कोणाक मेळ्ळा म्हणून ती सत मानतात नाजाल्यार आमी आनीकी पातकांत आसा म्हूण जालें आनी ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्त थंय आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सकटां प्रास चड निर्भागीपणाची आमच्या जिणेक आनी संवसारी मनशाच्या जिणेक फरक कितें सांगा न्ही आमच्या जिणेक क्रिस्ताक वळखून ह्या भावार्थान जिवन पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो जियेतल्यांक आनी संवसारांत जियेतल्यांक फरक कितें संवसाराक आशिल्ले पर येदोळान सांगला न्ही संवसारची दौलत ग्रेसकाय वडविकाय सन्मान मान मात्र न्ही सगळ्यांत तावन कितें पुरस्कार भोवमान पण हांगा क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेले आमी कितें आशेवन आसा कसलो भरोसो दवरून आसा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून आमी जिवन आसा संवसारी जिवीत तुजी म्हणजे आमचे अंत्य जाता की ना जावंक आसा की ना पूण ससनाच्या जिवितांत आमी जियेतले आमी वाचता न्ही किर्तन 27:13 दावीद रायत म्हणटा जियेतल्यांच्या देशांत हांव सरस्वतीची स्तुती करूंक पावतलो म्हणलो भरोसो ताका आसा ऐका Psalm 27:13 पूण हांव हें करेंच जाणा आतां वो भरोसो म्हळ्यार वो विश्वास म्हळ्यार वो ही पातयेन म्हळ्यार वो ही भावार्थ म्हळ्यार वो कितें तें हांव करेंच जाणा जियेतल्याच्या देशांत सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो जियेतल्यांचो देश खंयचो जियेतल्यांचो देश खंयचो हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय यात्रेक सर्वां यात्रेक पयनार आसा पयनार जेल्या देस रात वावुरल्या संसार सांडून वेतेल्या जल्मल्या जेल्या देस रात वावुरल्या संसार सांडून वेतेल्या संसार सांतेल्या पूण आमच्या त्या विशवाच्या जाग्यार ससनाच्या जिविताक आमी पावतेल्या इल्लेरुदु नन्न मने सॉरी इल्लेरुदु सुಮ್ಮನೆ ಮೇಲೇರುವುದು ನನ್ನ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನನ್ನ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು चुम्माने हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कसतना आमी जिवंतपणाचो भरवसो दवरून जियोंक शकता संवसाराक लाभ जाल्ल्यांक आनी आमकां फरक हो तांचो भरवसो तांचे पतीन तांच्या दुडवाचेर ग्रेसकायचेर जानवयाचेर आनी संवसारी कुशालायचेर पूण तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ भरवसो पतीन विश्वास आतां मात्र न्ही सदां काळ उरच्या बाळच्या ससनाच्या जिविताचेर आनी माने विसावी वळ पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतले उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला आमी आतां कोणाक पळोवन वो भरोसो दवरना आसा सांता सांगते की जोनच्या शुभ वर्तमान अवस्व 3 आनी ओळ 13 जॉन 3:13 कितें म्हणटा सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना ताजेर आमचो भावार्थ ताजेर आमचो भरोसो ताजेर आमची पातयेनी कोण देवोन आयला परत सोडून गेला ताका पळोवन हो भरोसो ही पातयेनी हो विश्वास दवरून आमी जियेता तर आमी सदांच सर्वस्पराक मुखार दवरन सर्वस्पराचेर पातयेनी दवरून आमी जियेता आनी त्या दाळा वळोवन हांवें सांगलें
तुज्याने आमचें जिवीत कशें जातलें न्हंयच्या वालच्या उदका देगेन लायलेल्या रुखा भशेन वेळार फळ दितलो ताजी पानां पाचवी जावन आसतली मात्र न्ही केदींकच सुकची नात बावची नात देखून आज आमी आमच्या आत्मीक जिणेंत तशें सदां फुलुल्लीं फालेल्लीं मात्र न्ही जिवाळ जावन आसूंक जेजूच्या ह्या जिवंतपणाचो भरोसो दोन जियोंक आमकां वाट उक्ती जाल्या वस्तू भावार्थ आमी सांबाळया आमचो विश्वास देवाचेर दवरया मात न्ही जेजूक वळखून आनी चड आनी चड बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियोंक आमी करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.